26 मेक साऊथ गोवान एका रेंट कारान एका स्कुटरीक मारून एका इनोसंट बायलेक इंजर्ड केलें. आज सकाळीं नॉर्थ गोवान आनी एका रेंट कारान आनी एका स्कुटरीक मुकून आज एक 32 वर्साच्या भुरग्याचो जीव गेलो. सगळ्यान पयलीं ताच्या फॅमिलीक हांव म्हजे कंडोलन्सीस ऑफर करता आनी दुसऱ्या भुरग्याक हॉस्पिटलान एडमीट केला. हांव ताका आनी जी बायल पयर इंजर्ड जाल्या तांकां देवा कडेन मागता की तांकां बेगीनच्या बेगीन बरें करचें म्हणून. 2 दीस पयलीं हांवें सरकाराक अपील केल्लें की हे जे रेंट काराचे एक्सिडंट दिसान दीस वाडत आसा, लोकांचे जीव वचत आसा, ताजेर तांच्यांनी स्ट्रिक्ट एक्शन घेवची म्हणून आनी हे बंद उडोवचें म्हणून. पुणून वायट दिसता सांगपाक की हो सरकार सद्या इतलो इनसेन्सिटीव जाला की लोकांचो हांगा जीव वचत आसा, पूण हो सरकार सद्या इव्हेंट्स करपाक आनी पब्लिसिटी स्टंट करपाक बिजी आसा. आतां चड जालें, इनफ इज इनफ. हांव म्हज्या सगळ्या गोंयकारां कडेन मागता की आतां आमी सगळ्यांनी बरोबर आवाज काडपाची गरज आसा. आमी एक मुवमेंट चालू करता, आमकां नाका रेंट अ कार. हांव सगळ्या गोंयकारां कडेन मागता, स्पेशली युथां कडेन मागता की तांच्यांनी ह्या मुवमेंटान पार्टिसिपेट करचो आनी एक शॉर्ट व्हिडिओ काडचो आनी आपल्या सोशल मिडिया हँडलाचेर घालचो वीथ अवर टॅगलायन आमकां नाका रेंट अ कार. आमकांय तो तुमी व्हिडिओ धाडल्यार जाता. आमचो वॉट्सॅप नंबर आमी सकयल बरयल्लो आसा. आमी तो आमच्या सोशल मिडिया हँडलाचेर घालतात. जितले पर्यंत आमी सगळे बरोबर आवाज काडचे ना तितले पर्यंत हो सरकार जागो जावचो ना, हो सरकाराचेर प्रेशर येवचें ना आनी आमी इनोसंट लायफ वाचोवपाक शकचे ना.